गॅस संकट व्यावसायिकांक बरोच परिणाम करपाक लागला। व्यवसाय आनी कामगारांच्या जिविता खातीर उण्यात उणे 50% गॅस पुरवण करपाची मागणी मुख्यमंत्र्याकडेन कॅटरिंग असोसिएशन ऑफ गोवाच्या वांगड्यांनी केल्या। फाटल्या सप्तकाकूच असोसिएशनान मुख्यमंत्र्याकडेन गॅस सिलिंडर पुरवण करपाची विनवणी केल्ली खंय, पूण अजून कांयच जावंक नाशिल्ल्याची खंत तांणी उक्तायली। लोकांच्या जिणेचेर सिलिंडराच्या उणावान बरोच परिणाम केला। गोयच्या कॅटरिंग असोसिएशनाचे अध्यक्ष सुदेश भिंगीन सद्याच्या गॅस संकटाचो आपल्या वेवसायाचेर कितलो परिणाम जाता आनी फुडें जातलो हाचेर हुस्को उक्तायला। आपल्या कागाळीची दखल घेवन वेवसाय, कामगार आनी रांदप्याच्या उदरनिर्वाहा खातीर लागपी गॅसाचो उण्यात उणो 50% गॅस पुरवण करचो अशी मागणी तांणी मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंता कडेन केली। पूण ही मागणी केन्नाय पुराय जातली हे मात वेळच सांगतलो। कॅटरिंग असोसिएशन ऑफ गोवान पत्रकार परिशद घेवन आपल्यो व्यथा मांडल्यो। जे कॅटरिंग म्हणटकूच आता एक सादारणशें एक बारीकशें एग्जांपल दिता। एक लग्न म्हणटकूच एक 700-800 लोकांचें लग्न आसत जाल्यार तातूंत वेगळे वेगळे डिशीज आसतात आनी ते डिशीज आतांच्या भुरग्यांच्या मागणे प्रमाणे लाय काउंटर्स जे लाय काउंटर जे आसा, फॉर एग्जांपल ती रुमाली रोटी म्हणात, जिलेबी म्हणात, मागीर थंय वचून मंचुरियन करचें पडटा, चायनीज आयटम, मागीर कांदी थंय मागीर मिरची, पुरी तसले आयटम करचे पडटा। म्हणजे सादारणशे 800 लोकांची ऑर्डर आसत जाल्यार 7-8 सिलिंडर त्या सायटीचेर व्हरचे पडटा। ती परिस्थिती सद्याक आमचे कडेन ना आनी ताका लागून जे आमचे ग्राहक आसा, जे लोकांनी ऑलरेडी आमकां ऑर्डरी दिल्या, तांचे आमी एडवान्स पयशे घेतल्या, तांकां ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आमी समजता की लायव्ह काउंटर हे सिजनान एटलिस्ट हो सिलिंडराचो विशय सोंपो पर्यंत आमी दिवपाक शकचे ना। सो तुमी आमकां सहकार्य करचें, ताजे बदलाक आमी दुसरे कितें आयटम तुमकां दिता। आतां जे आमचे कॅटरिंग एसोसिएशनाचे जे काही मेंबर्स आसा तांकांय आमी विनंती करता, एक सिच्युएशन हे मातशें वेगळे पद्दतीन आयला। जशें फाटल्या वेळार जसो कोरोना येयल्लो पळय तसो हो एक सिलिंडराचो विशय भयंकर गंभीर जाला। सो एक एसोसिएशनाचो आमचो मेन उद्देश कितें, एकामेकाच्या हातान हात घालून जे कितें विशय आसा ते सुटावे करचे आनी ताकाच लागून हे एसोसिएशन आमी स्थापन केल्लें। आज आमकां प्रेस कित्याक घेवची पडली तर आमकां कॅटरिंग एसोसिएशनाक म्हणजेच कॅटररांक सिलिंडर मात्तूय मेळना, ताका लागून ही प्रेस घेवची पडली। आतां अशी परिस्थिती आमची कॅटराची जाल्या की आतां एक कॅटर आमचो अभिजीत लोडा कॅटर, ताजे कडेन कांयच न्ही म्हणल्यार 50-60 जे कामगार पळय डेली आसता तांकां सुद्दां जेवण दितलो आनी आमचे कडेन सिलिंडर ना। इतली क्रिटिकल कंडिशन आमगे जाल्लें आसा। सो जेन्ना आमकां सिलिंडर मेळना तेन्ना त्या लोकांक आमी कशें सांबाळटले, कशें तांची वेवस्था करतले। आनी ते कशें आसा, ते सगळे आमचे गोंयकार आसता अशें ना, थोडे भायले आसता, ते एकदां गेले जायत न्ही जाल्यार मागीर ते येवपाक मागीर 5-6 म्हयने काडटात। सो आनी हो पीक जो आमगेलो जो टायम जो आसा आतां सिजनाचो, त्या वेळार सिलिंडर आमकां जी आमची वेवस्था आमच्या मुख्यमंत्री दोतोरान करची अशी एसोसिएशना मार्फत मागणी आसा, विनंती आसा। कारण सदांच डॉ. प्रमोद सावंत हे आमचे बरोबर आसा, कॅटरिंग इंडस्ट्री बरोबर ते सदांच आमकां सपोर्ट करता। सो एक माध्यम प्रेस हातूंतल्यान आमी तांकां विनंती करता की ताणें आमकां हाजेर हो प्रश्न आमचो हो सुटावो। आतां सिलिंडर जे डॉमेस्टीक सिलिंडर आसा ते घराघरांनी पावोवपाची वेवस्था आमचे पंतप्रधान मोदी हांणी केल्लो आसा। तेच बरोबर आमचे गोंयचे आमचे लाडके मुख्यमंत्री हांणी ती वेवस्था केल्ली आसा। पूण ज्या पद्दतीन हॉटेल इंडस्ट्रीक जे सिलिंडर पावूं जाय आशिल्ले तशें ते पावना आनी सगळ्यांत कठीण परिस्थिती आयली म्हणटा ती आमची जे कॅटरिंग आसा पळय, कॅटरर म्हटल्यार जे सिलिंडर सप्लायर जे आसा न्ही ते सिलिंडर दिवपाक तयार ना। हे परिस्थितीन आमी कशें लोकांक जेवण दिवपाचें हो एक मोठो प्रश्न आमचेर आयिल्लो आसा। ताका लागून ही परिशद घेतिल्ली आसा आनी हो विशय लक्षांत घेवन आमी फाटल्या आठवड्यान आमचे लाडके मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांकां आमी निवेदन दिल्लें आसा आनी तांणी आमकां एश्युरन्स दिला करता म्हणून, तागेल्या स्टायलीन ताणें सांगलां आमकां भिवपाची गरज ना म्हणून, पूण आजून मेरेन कांय जावना।
सो ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां आमी विनंती करता की जाता तितलो बेगीन हो प्रश्न सुटावो करचो. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर.